मोगाळ बाबा म्हणून आयच्या नोवेनाचो विशय आमकां अशें म्हणून उगडास करता. सायबीण मायचे कुरपेन आनी मजतीन आमच्या संवसारांत उपलासतलीं झगडीं झुजां सोंपोवंक मागुया. तुमकां दिसता आमच्या मागण्या वरवीं संवसारांतलीं झुजां मोडां सोंपतलीं दिसता तुमकां? हांगासर आमी मागणें केलें जाल्यार संवसारांतलीं झुजां मोडां सोंपूंक पावतलीं? भावार्थ ना, खात्री ना, नाजाल्यार फायदो ना. वय सायबीण मायचे मजतीन संवसारांतलीं झुजां मोडां सोंपोवंक जाता. पदवी आसा आनी हें समजूंक एक देख तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ऑक्टोबराची 7 तारीख 1571 1570 आनी 1 वर्साक प्रितीशा मोगा बाबडीनो झूज चलतालें तें सोंपलें. कोणा मदें झूज? हे झुजाचें नांव कितें? द बॅटल ऑफ लेपांतो. गोडेक आयकलां, वाचलां आनी गोडेक नियाळलां आनी मनांतूय गोडेक आसा. प्रितीशा मोगा बाबडीनो टर्किश ह्या देशांतले ऑटोमन एम्पायर एके भाशेन मुस्लीम देशांतली आख्या संवसाराक आपली पदवी आपलें राज्य बांदूंक फुडें सरताली. आनी असल्या वेळार क्रिस्तांवांक जी एके भाशेन सगल्याक शिंपडलेली तांकां धुमाळो दिवप, तांकां जिवेची मारप अशें चलतालें. आनी कितें भाशेन क्रिस्तांवांनी एक वोट घडलो, होली लीग अशें म्हणून एक वोट घडलो आनी ते ह्या ऑटोमन एम्पायराचेर आड एके भाशेन झुजताले. आनी एके भाशेन झुजतना तांचे लागीं इतले सैनिकूय नासले, इतलीं हातयारांय बळ नासले. असल्या वेळार आमी हारतात हें नियाळून त्या तेंपाचो पाप साहेब सर्गेस्त पियूस पांचवो हाणें आख्ख्या युरोप देशांत एक उलो मारलो आनी ते म्हळें पळय आमच्या सैनिकांक आनी आमचो भावार्थ राखचे खातीर आनी ह्या झुजांत आमकां जैत मेळोवचे खातीर एके भाशेन सगल्या लोकांनी तेरसाचें मागणें करचें. आनी मोगार न्हयच फकत घरांनी तेरसाचें मागणें इगोर्जांनी पूण तेरसाची पुरसांवां करून लोक भायर सरलो. आनी कितें भाशेन सांगतात ते भाशेन हें होली लीग क्रिस्तांवांचें जें झुजतालें तांचे लागीं हातयारां आसूंक नात. ते म्हणटात ते भाशेन एका हातांत तेरसाचें कोंत घेवन ते हें झुजले. आनी ऑक्टोबराचे 7वेर 1570 आनी 1 वर्साक एके भाशेन मिलाग्रिनी देवान क्रिस्तांवांक एक जैत मेळयलें. आनी जर तर जैत मेळनासलें जाल्यार युरोप देश हे ऑटोमन एम्पायर गोडेक गिरासून काबार करतले आसले, असली भिरांत आसली. आनी हाकाच लागून मोगाळ बाबडीनो कितें भाशेन पाप साहेबान ऑक्टोबराची 7 तारीख एके भाशेन ही परब स्थापली जिका ओय रुजाय सायबिणीची परब म्हूण आमी आज पासून समोरुमता. ती परब त्या दिसाक स्थापली म्हणटकूच मागण्यांतल्यान आनीक सायबिणमाचे मजतीन एके भाशेन हें झूज सोंपलें आनी झुजांत एके भाशेन क्रिस्ती लोक जैतीवंत जावंक पावलो. आनी हाकाच लागून हांव सुरवातेक म्हणटालो वय मागण्यांतल्यान संवसारांत चलतलीं झुजां मोडां सोंपोवंक एके भाशेन आमकां आज हो नोवेनाचो विशय उलो मारता. प्रितीशा मोगा बाबडीनो आयच्या ह्या विशयांत म्हणलां सायबीण मायचे कुरपेन आनी मजतीन. पूण म्हाका दिसता नियाळ करतना ह्या विशयांत आनीक एक उतर जोडूंक जाय आसलें आनी तें म्हळ्यार न्हयच फकत सायबीण मायचे कुरपेन आनी मजतीन पूण सायबीण मायचे देखीन झगडीं झुजां पयस करूंक. आनी कशे भाशेन सायबीण मायची देख कित्याक आमी पळयता वय सायबीण माय शांतीची दूत जाता वेता थंयसर ती आसा तिच्या जिवितांत जायतीं उत्सामोळाय जायतीं गोडेक झुजां मोळाची वादळ मोळां उपरासतात तेन्ना थंयसर ती शांतीची दूत जाता. देखीक पयले सुवातेर जेन्ना देव तिका विचून काडटा आपल्या पुताची आवय जावंक जायत्या तराचे प्रस्न जायत्या तराची एके भाशेन केडण्यो दुबावीण तिणें अनुभवल्यो. असल्या वेळार एके भाशेन देव सांगता तें ताणें केलें. कितें भाशेन आंकवार मारीन म्हणोंक जातालें हांव देवाच्या पुताची आवय जावची आसा, इतले कोस त्रास म्हाका कित्याक, तुवें म्हजे पासत एके भाशेन झुजचें आसा अशें तिणें म्हणोंक ना. सगलें मानून गेलें. देवाच्या आदाराचेर ती पातयली. जिवितांत येतल्या कोश्टां झुजांक ती एके भाशेन फुडो करून झुजली. दुसरे सुवातेर मोगाळ आमी पळयता जेन्ना जेजू जेरुजाल्यांत परबेक गेल्लो तेन्ना शेणलो तेन्ना एके भाशेन तिच्यान आपल्या
घोवा लागीं झूज मारूंक जातालें तुका लागून पूज शेणला कित्याक तांच्या चाली प्रमाणे बायलो एके वाटेन चलताल्यो एका जोम्यांत आनी दादले एका जोम्यांत चेडो भुरगो दादल्या बरोबर चलतालो चेडू भुरगें ह्या बायलां बरोबर चलतालें म्हणटकूच जेन्ना जेजू शेणलो आंकवार मारेक सगलीं कारणां आसलीं झुजेचेर बोगलाण घालूंक झुजेक लागून भुरगो शेणला अशें म्हणूंक पूण मोगा म्हणून शांत रावली दोगांयनी मेळून जेजूक एके भाशेन सोदलो आनी आयचें शुभ वर्तमान जुंयसर हांवें घेतलां तातूंतूय आमकां आंकवार मारिया एके भाशेन एक झूज झुजता कित्या पासत आपल्या पुताचें मरण ते कुर्सामुळी रावून एके भाशेन ओगेपणान सोंसता कित्याक ती जाणा ती देवाची खुशी खंयची आवय एके भाशेन आपल्या पुताचें मरण आनी तेंय म्हळ्यार निरपराधी मरण नियाळटली गाय आनी नियाळून ओगी रावतली गाय दर एक आवय झुजतली आपल्या पुताक सोडोवचे खातीर पूण ती थंयसर कुर्सामुळी उबी आसा आपल्या पुताचें मरण नियाळटा शांती आसा कित्याक देवाचे कुशेक ती पाळो दिता आनी शेकी मोगाळ आमी पळयता वयल्या कुडान दोरताच्या इतिहासांत आमकां मेळटा जेन्ना शीस थंयसर एकठांय आसता तेन्ना आंकवार मारिया तांकां सगल्यांक एकठांय दवरता दुबावीण ह्या शिसाय मदें वयर सकयल जालें कित्याक तांणी घोडेक म्हणलें आसतलें एकामेकाक बोटां दाखयलीं आसतलीं तुवें एके भाशेन जेजूक नाकारला तुमी ताका सोडून गेल्यात हे भाशेन तांचे मदें वाद विवाद सुरू जालो आसतलो पूण असत्या वेळार आंकवार मारिया तांकां एकठांय दवरता मागण्या वरवीं तांची उत्सामोळ जाल्लीं काळजां शांत करता आनी हाकाच लागून आस्तीची मजत मागून आमी ह्या संवसारांत जी झुजां उपरासलेलीं आसात ती थांबोवंक मागूंक वायचो विशय बरो वेंचून काडलेलो आसा प्रितीश मोगाळ आज संवसारांत झुजां कित्याक गाय कित्या पासत आमचे मदें झगडीं झुजां जाता गाय आनी तें म्हळ्यार पयले सुवातेर आपस्वार्थीपणाक लागून आपलेपणाक लागून हांव व्हडलो दुसरो म्हजेहून ल्हान आनी हाकाच लागून म्हजी पदवी हांवें दुसऱ्याचेर दाखोवची गरज ह्याच मनान एके भाशेन हांव झुजतां दुसरे सुवातेर मोगाळ जायते पावटी जें कितें म्हजें सगळें वायट आसा तें लिपोवन दवरचे खातीर हांव झूज मांडटा म्हणटकूच मन एके भाशेन घुस्पावंक मनशाचें आनी हाकाच लागून ह्या झुजाच्या वरवीं निरपराधी लोक जायतो सोंसता मरण भोगता तिसरे सुवातेर समजीकाय ना मनीसपण ना आज मनशाक एक रेस्पेद दिवंक आमी चुकल्या देवाची रोस ना हें सोत मनान घडोवंक आमी चुकल्या आनी हाकाच लागून मनशाचो जीव काडप म्हळ्यार म्हाका एक संतोश भोगता तें मनीसपण ती समजीकाय आजुनी जाल्ली आसा आनी हाकाच लागून मोगाळ म्हणून झुजाची मोळां न्हूच फकत संवसारांत पूण आमच्या खासगी जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजार सामाऱ्या मदें समुदाया मदें आनी उपरांत समाजीक मोळार उपरासतली आमी पळयता हो आयचो नियाळ आमकां फायद्याक जातलो जाल्यार आमी कितें करुया वेगवेगळ्या मोळांचेर जी वादळ मोळां उपरासतात झगडीं झुजां जातात ती थांबोवंक आमी मागुया पयलें मोळ आनी तें म्हळ्यार संवसारांतली झगडीं झुजां समाजीक एके भाशेन प्रस्न झगडीं झुजां प्रितीश मोगाळ ही झगडीं झुजां आमी घडोवंक म्हणूंक जाता फकत इज्रायल पॅलेस्टायन इरान अमेरिका वो घोडेक युक्रेन आनीक रशिया थंयसरूच नात ती वो इंडिया पाकिस्ताना मदेंच ना आमच्याय गोंयांत आमच्याय भारतांत भितर सरलेलीं आसात देखीक ह्या दिसांनी पळयात जायत्या धर्मीक मुद्द्याक लागून आज आमच्या भावा भयणां मदें वेगवेगळ्या धर्माच्या भावा भयणां मदें झगडीं झुजां कसले कामेंट कसली धोरणां आमी करता गाय आनी हाकाच लागून मोगाळ आज समाजाची शांती एके भाशेन बिगडलेली आसा ती शांत जावंक आमी मागण्यांतल्यान देवाक मागणें करची गरज सायबीणमाची मजत मागची गरज म्हणटकूच पयले सुवातेर सामाजीक आनी संवसारी मोडां सोंपोवचे खातीर दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो दुसरो मुद्दो पावडो म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत उपरासतलीं झगडीं झुजां सोंपोवंक मागुया दुबावीण जर तर आमच्या कुटुंबांत उपरासली झगडीं झुजां आमी सोंपयतले जाल्यार मागणें आमकां एक बलिश्ट हातयार म्हूण आमकां आदीं कोणें तरी ह्या उतरांनी सांगलोलें आसा शिकयलोलें आसा तो जाणार म्हणटा द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर जो कुटुंब सांगातान मागणें करता तो सांगातान शांतीन कुरपेन जियेता आज मोगाळ ह्या कुटुंबांतले मागणें आमी काडलेलें आसा आनी आमी तें म्हणणी बदललेली आसा आनी आमी म्हणटा द फॅमिली दॅट स्टेज टुगेदर फायट्स विथ इच अदर हांगासर मागणें आसा एकवट आसा हांगासर मागणें ना पूण झगडीं आसा कित्याक कुटुंबांतलें मागणें तेर्स देवाच्या उतराची वाचणी उणी जाल्या आनी कुटुंबांत
एके भाशेन दुस्मान काय झगडी झुजां उपरासलेलीं आसात म्हणून गुजमोगा बाबडीनो खालतेपणान मागण्याच्या तेंको घेवन आमी कुटुंबांतलीं झगडी झुजां सोंपोवया तिसरे स्वातेर तिसरो मुद्दो झूज उपरासना न्हूच फकत संवसारांत समाजांत कुटुंबांत पूण म्हज्या जिवितांत खासगी जिवितांत हांव झुजतां झुजां मोडा उपरासलीं आसात कोणाचेर काय सैतानाच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या पोदव्यांचेर गोडेक वायट व्यसनाचेर एके भाशेन हांव बली पडलां आनी म्हाका ताणी गिरासलेलो आसा आज असल्या ताळण्याचेर आमी झुजूंक आंकवार मारया आमकां मोदेस्ती आंकवार मारया आमकां नमुनो म्हणटकूच तिच्या बोळान म्हज्या खासगी जिवितांतलीं वादळ मोडां सोंपोवंक आमी प्रयत्न करया हें म्हणटना ल्हानशी देख दिता आनीक सोंपयता प्रितीच्या मोगा म्हणून एक घडणी आसा एक फावट खंय 2 ट्रायब आसलेले 2 ट्रायब आनी हे ट्रायब रावताले खंयसर एक खंय दोंगराच्या सकयल आनी एक दोंगराच्या वयर रावतालो आनी जायते फावटी जे दोंगरार वयर आसात ते ट्रायब खंय देंवून येताले झूज करताले आनी सकयल आसा तांचे सगळे पीक पाडो कितें पिकतालें कितें आसा धान दौलत ती खंय चोरून व्हरताले एका दिसा कशें घडलें देवून आयले तेन्ना सगळी चोरी केली जायतें व्हेलें आनी खंय एका आवयच्या भुरग्याकूय घेवन गेले आनी मोगा न्हू ती आवयक खंय थार ना आपणाच्या भुरग्याक थंयसर व्हेला ती रडटा आनी हेकाच लागून तिणें खंय वडिलां लागीं मागलें वचून म्हज्या भुरग्याक हाडात म्हाका म्हजें भुरगें जाय आनी मोगा बाबडी न्हू खंय बसका घेतली ह्या ट्रायबांतले घोटमूट मनीस आसले तांकां खंय विचून काडले हो दोंगर चडून वचून त्या भुरग्याक हाडूंक आनी मोगा बाबडी न्हू हे खंय चडूंक लागले हो एके भाशेन दोंगर वरिश्ट म्हणटकूच चडूंक जालें ना आनी एके भाशेन प्रयत्न करतात थांबतात चडटात हें म्हणटना सांज जावची आयली अर्द्याक पावलोले जायना जालें रात जातली दिसती पडचें ना म्हूण ह्याच मनान खंय ते मनीस घेवंक सोदताले तेन्ना खंय तांणी नदर वयर मारली जाल्यार पळयल्यार कितें पळयलें एक कोण तरी एक आकाराचें कितें तरी वयर तावन देंवता तें खंय तांणी पळयलें लागीं पावता पळयल्यार त्या भुरग्याची आवय हो दोंगर खंय देंवताली आनी मोगा म्हणून तिच्या फाटीक खंय एका लुगटाक बांदलोलें तिचें भुरगें आसलें आनी जेन्ना देंवली सांगातान तेन्ना खंय ह्या मनशांनी म्हणलें आमी घोटमूट मनीस आसले आमचे लागीं हो वरिश्ट दोंगर चडूंक जावंक ना अर्द्याक तावन आमी सकला देवंक सोदताले जाल्यार तुजे लागीं हो दोंगर चडून त्या भुरग्याक हाडूंक कशें जालें कशें तुका एके भाशेन हें पुटवलें असल्या वेळार खंय आवयन म्हणलें जर तर भुरगें तुमचें आसलें जाल्यार तुमकां कळटलें आसलें त्या भुरग्याचें म्हत्व त्या भुरग्याचो मोग आनी हाका लागून तुमचें भुरगें आसलें जाल्यार कसल्याय वरिश्टांचेर झूज मांडून जैत व्हरून तुमी तुमच्या भुरग्याक हाडटले आसल्या आनी हाका लागून हांवें तेंच केलां निमणो मुद्दो हांव म्हणटालो आमची सर्गीची आवय आमच्या भुरग्यां पासत झुजता देवा लागीं विनंती करता आज आमी जायत्या गोडेक हांकां वायटांत बोली पडलेलीं आसात सैतानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक ती आपल्या पुता लागीं आमचे पासत विनंती करता म्हणटकूच आमचें मागणें तिका उबारया तिचे मजतीन ह्या तिनूय मळाचेर उपलासलेली झुजांचेर जैत मेळोवंक संवसारांत कुटुंबांत समाजांत आनी आमच्या खासगी जिवितांत शांती वसूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा त्याच देवाची मजत मागुया आमेन.